किती इश्यू ते आयज एका पंच मेंबराचेर कोणीतरी हात उखल्ले म्हणून कितें इश्यू ते पळय आयज आमी आशवे हांगासर एका इन्स्पेक्शनाक गेल्ले पण अँटोनी फर्नांडीस म्हणून कोणी तरी कंप्लेंट दिल्ली रिगार्डींग तेजी जी ट्रेडिशनल वाट जी आसा जे घरान वचपाक ते कोणी तरी वाटेच्या वयर कोणी तरी एक इरेक्शन करून मेटल इरेक्शन करून कितें तरी वयर फर्स्ट फ्लोर केला म्हणून आनी ओपोनंट पार्टी म्हाका दिसता कोण तरी तो लॉरेन्स म्हणून म्हणटली आनी एक तेजी मिसीस आहली इन्स्पेक्शनाच्या टायमार जेन्ना आमी तांकां क्वेश्चन केले सेक्रेटरीन हांवें क्वेश्चन केलें की हें कितें परमिशन तुवें घेतला कितें आनी जो कंप्लेनंट आहा ताकाय बी विचारलें की तुमचो कितें विशय आसा तर तो म्हणटालो की आपली जी ट्रेडिशनल जी वाट आसा पळय तेचेर आमचे कन्सर्न ना घेता आनी जायतीं घरां फाटल्यान आसात तांकां आमची वाट म्हणटा ती आनी ते वाटेचेर वयर तेणें फूल मेटल कितें तरी एक शेड कशी केल्या आनी वयर तेचे वयर फ्लोर केला जस्ट सामको बीच टचिंगच आसा आशवें सो तेन्ना असो आर्ग्युमेंट चालू आसतना आमचो लोकल पंच मिस्टर आमचो रॉबर्ट फर्नांडीस हेचे कडेन जो ओपोनंट पार्टी आसा लॉरेन्स आनी ताची मिसीस ती डिस्कशन करताली की तूं हांगासर कित्याक तुजें हांगासर कांय ना तूं लोकल न्हू हांगालो पंच लोकल दुसरो पडटा सो हो जो सब्जेक्ट आसा पळय ती वोटर जावन आसा दुसऱ्या एका पंचाची कोण ओपोनंट आहा पळय ती म्हणजे जी एरिया जी जावन आसा जी ताका पडटा तो रॉबर्ट फर्नांडीस सो अकॉर्डिंग टू दॅट जशें आमी इन्स्पेक्शन काडटा तो लोकल पंच मेंबराक आमी नोटीस काडटा आनी त्या नुसार तो थंयसर अवेलेबल आसलो आनी डिस्कशन करता तेंच्या भितर एक आर्ग्युमेंट जालो आनी आर्ग्युमेंट जाता जाता अशेंच कितें तेंच्या भितर जें जालां इन्सिडंट तें काय एग्जॅक्ट खबर ना पण एक मारहाण जाली आमच्या एक थंय पळोवपाक गेल्यार आमच्या पंच मेंबराचेर हात उखल्लो सो इमिजिएटली तेंच्या भितर मागीर तो डिफेंडाक लागून तेणें पूश केलें एकामेकाक दुखल्ले तेंच्यांनी आनी आमी भितर तांकां एक सायडीक काडले कित्याक झगडचें न्हू म्हणून जें कितें आहा तें हांवें तांकां रिक्वेस्ट केली जें कितें आहा तें वर्बली तुमचें सांगा कितें आहा तें सो त्या नुसार तें इन्स्पेक्शनूय तेन्ना जावंक ना तें सो इमिजिएटली मागीर तो इन्सिडंट जालो म्हणून लोकल पंच आमचो आहा थंयसरलो रॉबर्ट फर्नांडीस मागीर तो पुलीस स्टेशनार गेलो ताणें एक कंप्लेंट केली मागीर तेंच्यांनी ओपोनंट पार्टी आहा पळय तेंच्यांनीय कंप्लेंट दिली आनी आतां ती मॅटर पुलीस इन्स्पेक्टर मांद्रे पुलीस स्टेशना कडेन आहा ती सद्या सो एक्चुली पळोवपाक गेल्यार वायट दिसता कारण एक CR एरिया आनी त्या CR एरियेन जेन्ना परमिशन घेनासतना असले कृत्य करप इलिगल इरेक्शन ऑफ दॅट मेटल शेड करप किंवा आनी कितें करप आनी जो ट्रेडिशनल वाट जी आसा ती ब्लॉक करप एकदम चुकीचें आसा आनी हो मॅटर मिटिंगेक डिस्कशन जातलो आनी जो कितें डिसिजन घेवपाक जाय ती पंचायत बॉडी तेचेर डिसिजन घेतली पण एक एश्युरन्स दिता की जेन्ना हे CR जे अतिक्रमण जाता तेचेर आमी खंयच ओगी रावपाचें ना मागीर तो भायलो मनीस आसूं नाल्यार लोकल आसूं सो आमी कित्याक कायद्यान वचूंक जाय आनी कायद्यान वचपाक जाय पंचायतीची तांकां केन्ना गरज आसा तेंच्यांनी अवश्य पंचायती कडेन येवचो पंचायत तांकां हेल्प करपाक तयार आसा पण अशें जेन्ना अतिक्रमण जाता आनी एका लोकल पंचाचेर किंवा पंचाचेर जेन्ना हात घालतात सो तेन्ना एक चुकीची गोश्ट आसा आनी एक म्हणटा तशें विलेजीन अशें जेन्ना जायते पंचायती आहात आनी पंचायत जेन्ना इन्स्पेक्शनाक वयता अशें इन्सिडंट जातात आनी हेचेर हांव मागता जो पंचायत मिस्टर माविन गुदिन्हो हेंच्या कडेन की जेन्ना अशें इन्स्पेक्शन करच्या टायमार आसता त्या टायमार खंय तरी एक अशें कायदो काडचो की जेणे करून लोकल जो पंच मेंबर आसा जो असो तेंचेर किंवा सेक्रेटरी आसतलो किंवा आनी जायते आमचो स्टाफ आसतलो पंचायती असो डायरेक्टली जी पार्टीज जेन्ना अटॅक करता तेन्ना एकदम चुकीचें आसा